अळमी करतले म्हणून हांवें अळमी 200 ग्राम ही रेडीमेड अशी सॉडस्टाचेर ब्रीड केल्ली, भुस्याचेर ब्रीड केल्ली ती हांवें धुवून बरी कापून घेतल्या आनी तातूंत इल्ली अर्दी तळटले आनी इल्ली अळमी करतले, अळम्याची धबधबीत करतले, तोंडाक करतले. आतां इल्लीशी ही सोय घेतिल्ली आसा, एक कांदो चिरून घेतिल्लो आसा आनी इल्लें आमटाण घेतिल्लें आसा. पयलीं हांव उबो कांदो आनी हो मसालो म्हणजे इल्ल्यो कोथमिरी घेतिल्ली आसा, बडिशप घेतिल्ली आसा आनी हांवें हे चिली फ्लेक म्हणजे मिरसांगेचो पिठो जाडूच करून दवरिल्लो आसा आनी तातूंत इल्ले खसखस, इल्ली तिखीची पावडर केल्ली आसा रेडीमेड अशी आनी म्हणजे घरान केल्ली आनी लवंगां 4-5 घेतिल्लीं आसा आनी मिरयाचे 5 कण हे सगळें भाजून घेतलें आनी मागीर ह्या कांद्यान ही अळमी तळसून घेवन हें वांटप मागीर करून तातूंत घालतलें. तर पयलीं हांव सोय भाजून घेतां आनी मागीर तुमकां अळमी कशी करता ती ही रेसिपी दाखयतां. गॅसार दवरिल्लें आसा. आतां तातूंत इल्लें खोबरेल तेल घालता. तुमकां जाय तें तेल वापरलें जाता. हांव खोबरेल तेलान इतलें भाजून घेता, 1-1.5 चमचो घाला. आतां हो जो हो मसालो आसा हो बी भाजून घेता. सगळें एका बरोबरच भाजून घेता आनी हे कांदो आनी सोय हे सगळें एका बरोबर भाजून घेता, वेगळे वेगळे घेना आनी हो असो मिडियम गॅस फ्लेमीचेर हो सगळो भाजून घेता. तातूंत इल्ली फक्त हळद घालूंक जाय आनी रेडीमेड हांवें आतां पावसाक लागून गरम मसालो केला तोय तातूंत घालतलें. पण हें आतां हळुवारपणी अशी ही भाजून घेवंक जाय. हो भाजून घेता आनी मागीर वांटून घेता आनी तातूंत इल्ली मागीर वांट्टना ही इल्ली आमटाण तातूंत घाल्या जाता. थोडी कितें आमी चडशीं फक्त टोमॅटो घालनात, आमी आमटाण घालता. आतां हो मसालो बरो भाजून आतां ही हळद इल्ली घालता तातूंत आनी सगळें परत अशें दळून घेता. भाजिल्ली आसा ही चडूय करपूंक दिवंक जायना आनी कित्याक तातूंत आतां सगळो आखो हो जो मसालो आसा तो घातिल्लो आसा. चडूय करपिल्यार मागीर ती टेस्ट वता. तेन्ना आतां हांव गॅस बंद करता आनी हें वांटप करून घेता. आतां हांव तातूंत तेल घातिल्लें आसा. हांवें एकच कांदो हो चिरून घालता आनी हो बरो तळसून घेता. तळसून घेवन मागीर तातूंत ती चिरिल्ली अळमी आसा ती घालता. हो मातसो मोव जावं हो कांदो हांवें थोडोच घातिल्लो आसा. आज सगळे लोक भायर जेवणाक वतले म्हणून थोडीच अळमी हांवें आतां अशी अळमी तळसून घेता आनी मातशें रावन 1 कप इल्लें उदक घालता आनी शिजोवन घेता. हें 1 कप उदक घाला आनी अळमी बरी शिजून मागीर तातूंत वांटप केल्लें आसा तें घालता. अळमी ती बेगीन शिजूंक जाय म्हणून ताजेर हांव झांकण घालता आनी तातूंत झांकण घातलें न्ही मागीर वाफून ती बेगीन शिजता म्हणून आतां ती शिजून ही अळमी शिजत आयल्या. आतां तातूंत हें जें वांटप केल्लें आसा तेंय घालता आनी सगळें दवळून घेता. आतां हातूंत इल्लें उदक घालून परत तातूंत चवी पुरतें मीठ घालता आनी सगळो हो अळम्याचो मसालो तोंडाक अशें दवळून घेता. हें अळम्याचें धबधबीत तोंडाक जाल्लें आसा. तातूंत इल्लो घरान केल्लो गरम मसालो इल्लोसो घालता आनी दवळून घेता कारण शिजतना घालूंक जायना. आतां मातशें हें जावन उकाळो असो म्हणजे मातशी उकड येवन लगेच मागीर बंद करता. अशी अळमी जाल्ली आसा. गॅस बंद करता. अशी अळमी जाल्ली आसा. ही जर अळमीच्या तोणाकाची रेसिपी तुमकां आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स दिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ.